नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. रेखा गुप्ता आयज प्रतिश्ठीत रामलीला मैदानात दिल्लीची मुखेलमंत्री म्हणून सोपूत घेतली. G20 विदेश वेव्हार मंत्र्यांचे बसकेंत वांटो घेवपा खातीर विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयज सावन दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गाक 2 दिसांच्या भेटीर आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 फेब्रुवारीक नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत जावपी सोल लिडरशीप कॉन्क्लेवाच्या पयल्या आवृत्तीचें उक्तावण करतले. आयज सावन 9वो आशिया अर्थीक संवाद महाराष्ट्रांतल्या पुण्या सावन आयोजीत जाता. आतां पुराय खबरो. रेखा गुप्ता ही दिल्लीची नवी मुखेलमंत्री जातली. बुधवारा सांजेवेळा नवी दिल्लीत दिल्ली भाजपा विधिमंडळ पक्षाचे बसके उपरांत हें नवें नांव जाहीर जालें. उपरांत रेखा गुप्ता हांणी दिल्लीचे उपराज्यपाल व्ही.के. सक्सेना हांची भेट घेतली आनी नवें सरकार स्थापनेचो दावो केलो. हालींच दिल्ली विधानसभा वेंचणुकेंत तांणी शालिमार बागची सुवात जिखली. तांणी 1992 वर्सा दिल्ली विद्यापीठाच्या दौलत राम कॉलेजींतल्यान एबीव्हीपी वरवीं राजकी प्रवास सुरू केलो. ती दिल्ली विद्यापीठ विद्यार्थी संघटनेची अध्यक्ष जाली. रेखा गुप्तान दिल्लींतल्या भाजपा महिला मोर्चाची सरचिटणीस म्हणूनय काम केलां. आज प्रतिश्ठीत रामलीला मैदानात ती मुखेलमंत्री म्हणून सोपूत घेतली. उपराज्यपाल दनपारां 12 जावन 35 मिनटांनी पद आनी गोपनीयतेची सोपूत दितले. सोपूत घेवपाच्या सुवाळ्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, घरमंत्री अमित शाह आनी संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी हेर लोक हाजीर रावपाची अपेक्षा आसा. सुमार 20 राज्यांचे मुखेल आनी उपमुखेलमंत्र्यांक ह्या कार्यावळीक आमंत्रीत केल्यात. व्हड गर्दी जमपाची शक्यताय आशिल्ल्यान दिल्ली पुलिसांनी येरादारी सल्लागार जारी केला. कार्यावळी वेळार येरादारी वेवस्थापन करपा खातीर कांय निर्बंध लागू करतले. G20 विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या बसकेंत वांटो घेवपा खातीर विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयज सावन दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गाक 2 दिसांच्या भेटेर आसतले. दक्षिण आफ्रिकेचे सहकार मंत्री रोनाल्ड लामोला हांच्या आमंत्रणाचेर ते भेटीर आसा. G20 विदेश वेव्हार मंत्र्यांनी वांटो घेतिल्ल्यान G20 देशां कडेन भारताचे संबंद घटमूट जातले आनी ह्या म्हत्वाच्या माचयेर जागतीक दक्षिणाच्या आवाजाक बळगें मेळटलें. विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या बसके उपरांत मंत्री जयशंकर द्विपक्षीय बसका घेवपाची शक्यताय आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 फेब्रुवारीक नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत जावपी सोल लिडरशीप कॉन्क्लेवाच्या पयल्या आवृत्तीचें उक्तावण करतले. भूतानाचे प्रधानमंत्री दाशो शेरिंग तोब्गे मुखेल सोयरे म्हणून मुखेल भाशण करतले. 2 दिसांचो सोल लिडरशीप कॉन्क्लेव एक प्रिमियर प्लॅटफॉर्म म्हणून काम करतलो जंय राजकारण, खेळ, कला आनी माध्यमां, अत्याधुनीक जग, भौशीक धोरण, वेवसाय आनी समाजीक क्षेत्रां अशा विंगड मळावयले फुडारी आपले प्रेरणादायक प्रवासाचें आदान प्रदान करतले. ह्या परिशदेंत तरणाट्या प्रेक्षकांक प्रेरणा दिवपा खातीर सहकार्याची आनी विचार फुडारपणाची एक यंत्रणा तयार जातली, जाका लागून अपेस आनी येस ह्या दोनूय प्रकारांतल्यान शिकप सुलभ जातलें. आयज सावन 9वो आशिया अर्थीक संवाद आयज महाराष्ट्रांतल्या पुण्यांत सावन आयोजीत जाता. आशिया अर्थीक संवाद हो विदेश वेव्हार मंत्रालयाचो भूअर्थशास्त्राचेर वर्सुकी मुखेल ट्रॅक 1.5 संवाद आसा. 3 दिसांचो हो संवाद पुणे आंतरराष्ट्रीय केंद्राच्या सहकार्यान आयोजीत करतात. ह्या संवादाचे विशय विखंडनाच्या युगांत अर्थीक लवचीकपण आनी पुनरुत्थान. ह्या संवादांत भूअर्थसत्रांतले मुखेल समकालीन विशयांचो सोद घेतले. तातूंत कृत्रीम बुद्धिमत्ता आनी ऑटोमेशन, सायबर सुरक्षेची अर्थीक गरज आनी हिंदू महासागराच्या वाठारांतल्यान आनी ताचे भायर ब्लू इकॉनॉमीचे पैलूचो आस्पाव जातलो. तशेंच अर्थीक विखंडनाच्या गुंतागुंतीचेर उपाय काडप आनी लवचीकपण आनी पुनर्प्राप्ती खातीर कृतीयोग्य मार्ग वळखुपाचो हेतू आसा. आशिया अर्थीक संवाद 2025 वर्सा भारत आनी परदेशांतले राजकी फुडारी आनी वरिश्ठ सरकारी अधिकारी, शिक्षणतज्ञ, धोरण निर्माते आनी उद्देग तज्ञ एकठांय येवन चर्चा करतले. उत्तराखंडाचे अर्थमंत्री प्रेमचंद अग्रवाल आयज दनपारां विधानसभेंत राज्याचे वर्सुकी अर्थसंकल्प सादर करतले. अंदू अर्थसंकल्पाचो आकार 1 लाख कोटी रुपया परस चड आसतलो. तातूंत मुखेलपणान बायलां, तरणाटे, वंचीत, शेतकार आनी मुळाव्या साधनसुविधा उदरगतीचेर लक्ष केंद्रीत करतले. सामान्य लोकांक खास करून अर्थीक नदरेन दुबळ्या वर्गांक सुटका अशें म्हणून अग्रवाल हांणी सरकार प्रभावी
भौशीक कल्याण येवजण्यो सुरू करता अशें सांगलें. तशेंच अर्थसंकल्प सादरीकरण शांत वातावरणांत जातलें अशी आस्त तांणी बाळगिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्रयागराजांतल्या महाकुंभांत न्हंयांच्या पवित्र संगमांत सांजे वेळा 6 मेरेन 1.8 कोटी परस चड भक्तांनी पवित्र न्हाण केलें. आतां मेरेन 56.64 कोटी परस चड भक्तांनी पवित्र उदकांत न्हाण केलां. ह्या निमतान केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी पवित्र न्हाण घेवन धर्मीक विधी केल्यो. केंद्रीय मंत्री जितीन राम मांझीन हांणी त्रिवेणी संगमांत न्हाण घेतलें. उपरांत भारत ही भक्ती आनी संस्कृतायेची भूंय अशें मत तांणी उक्तायलें. केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री राम मोहन नायडू हांणी न्हाण घेतलें. प्रयागराज टर्मिनलाचो विस्तार करून महाकुंभांत येवपी पर्यटकांची संख्या वाडल्या, जी आतां दुप्पटीन वाडल्या अशी म्हायती तांणी दिली. विमानतळाची क्षमता आनीक वाडोवपा खातीर आनी गर्दीचें प्रभावीपणान वेवस्थापन करपा खातीर केंद्र सरकार विमान कंपन्यां कडेन सतत संपर्कांत आसा अशें तांणी सांगलें. तशेंच उत्तर प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष अजय राय, शिवसेना खासदार श्रीकांत शिंदे आनी भाजपा खासदार तेजस्वी सुर्या हांचे सयत जायत्या मानेस्तांनी ह्या आयज महाकुंभांत वांटो घेतिल्लो. अरुणाचल प्रदेशांत आयज 39वो घटक राज्य दीस मनयता. हो दीस राजधानी इटानगरांतल्यान आयज आयजी पार्कांत सादर करतले. राज्यपाल लेफ्टनंट जनरल के.टी. परनायक हे कार्यावळीचे मुखेल सोयरे आसतले. मुखेलमंत्री पेमा खंडू आनी केंद्रीय संसदीय वेव्हार आनी अल्पसंख्यांक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू ह्या उत्सवाक हाजीर रावपाचे आसात. अरुणाचल प्रदेशाक 20 फेब्रुवारी 1987 दिसा पुराय राज्यपद मेळ्ळें. ताचे पयलीं 1972 मेरेन ताका ईशान्य शिमो एजन्सी अशें म्हणटाले आनी उपरांत ताका संघराज्याचो दर्जो मेळ्ळो आनी अरुणाचल प्रदेश हें नांव दिलें. आयज राज्याचे प्रशासकीय नदरेन 27 जिल्ल्यांनी विभागणी जाल्या आनी दरेका जिल्ल्यांनी ताच्या खाशेल्या संस्कृतीक आनी पारंपारीकपणान योगदान दिलां. गिरेस्त सांस्कृतीक दायजा खातीर नामना मेळिल्ले अरुणाचल प्रदेश दरेकी 100 वयर जमातीचें घर आसून दरेकींची वेगळी वळख आशिल्ल्यान अरुणाचल प्रदेश हें भारतांतलें एक खाशेलें राज्य थारलां. भारतांतल्या मुखेल संरक्षण जहाज बांदणी यार्डा पैकी एक गोवा शिपयार्ड लिमिटेड अबुधाबींत जावपी नावडेक्स 2025 सर्तींत आपली स्वदेशी डिझायन केल्ली फास्ट पेट्रोल व्हिसल आनी ऑफशोर गस्त जहाजांचो प्रदर्शन करता. ही तारवां मेक इन इंडिया उपक्रमा अंतर्गत नौदलाच्या नवोपक्रम आनी आत्मनिर्भरतेन भारताच्या वाडत्या क्षमतार उजवाड घालतात. प्रदर्शनां आशिल्लें फास्ट पेट्रोल व्हेसल हें 50 मीटर लांब आसा. 35 कर्मचाऱ्यां खातीर पुरायपणान वातानुकूलीत निवासस्थाना सयत तें आव्हानात्मक दर्या परिस्थितीक तोंड दिवपाक आनी दीर्घकाळ ऑपरेशन्स तिगोवन दवरपाक तयार केल्लें आसा. इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हमास कडेन जाल्ल्या झुजाबंदीच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर वाटाघाटीचें फुडारपण करपा खातीर रॉन डर्मर हांची नेमणूक केल्या. मजगतीं इस्रायलाक आयज गाझा सावन बंदकांची वळेरी सोडपाक मेळ्ळ्या अशी माहिती काल प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहूच्या कार्यालयान दिल्या. आयडीएफच्या प्रतिनिधी वरवीं बंदकांच्या कुटुंबांक कळयलां. इस्रायलाक 4 मेल्ल्या बंदकांक घरा हाडपाची तयारी करता म्हणून हो दीस देशाक कठीण जातलो हें मान्य करून प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांणी दुख्ख उक्तायलां. 498 दीस बंदखणींत रावल्या उपरांत ह्या म्हयन्याचे सुरवेक आयडीएफान 3 बंधक परतून येवपाची घोशणा केली. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 48 वरांत अस्तंत हिमालय प्रदेशांत पावस आनी बर्फ पडपाचो अदमास उक्तायला आनी वायव्य भारतांतल्या वाठारांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आयज जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित बाल्तिस्तान, मुझफ्फराबाद आनी हिमाचल प्रदेशांत हलको पावस आनी वीज पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान कळयलां. आतां पुराय खबरो. रेखा गुप्ता आयज प्रतिश्ठीत रामलीला मैदानांत दिल्लीची मुखेलमंत्री म्हणून सोपूत घेतली. G20 विदेश वेव्हार मंत्र्यांचे बसकेन वांटो घेवपा खातीर विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर आयज सावन दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गाक 2 दिसांच्या भेटीर आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 फेब्रुवारीक नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत जावपी सोल लिडरशीप कॉन्क्लेवाच्या पयल्या आवृत्तीचें उक्तावण करतले.
आयज सावन नवो आशिया अर्थीक संवाद महाराष्ट्रांतल्या पुण्या सावन आयोजीत जाता आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबऱ्यो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज 6 वरां सावन 30 मिनटांनी आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.